राजश्री नाईक। हांव ह्या देवळांसून वारीक गेल्ले। 2 तारखेक आमी भायर सरलेली आनी आमकां इतली मजा येयली की वचपाक वाटेक सगळ्या लोकांनी आमचे इतले बरें केले, खूब आमचे स्वागत केले आनी आमी नाचत उडत पंढरपुरा गेली। पंढरपुरा पावली की आमी थंयसर आमकां फुडें खूब दिंड्यो गावल्यो। ते दिंड्या वांगडा आमी सुद्दां खूब दिंडी घालून आमी सुद्दां नाचली आनी खूब आमकां मजा येयली। वर्साच्या वर्सा आमी अशीच वचपाचें अशें आमच्या मनान आयलां आनी आमी आतां 3 वर्सां जालीं आमी वयता आनी आमकां खूब थंय मजा येता। आनी थंय पावले की आमकां देवळान सुद्दां इतली मजा येयली की रावपाक गर्देन थंयसर इतलो लोक आसलो आनी इतली गर्दी जाल्ली की कितें करपाचें तेंच कळनासलेलें। थंय आमी वाटेक सगळीं रांदून जेवतालीं, च्या पितालीं, सगळें आमचो बंदोबस्त सुद्दां बरो जातालो आनी सगळ्यांनी परत येवचें अशें म्हाजी इच्छा आसा आनी आमकां वर्साच्या वर्सा वचपाचें अशें आमची इच्छा आसा। आमचे सगळे विना माऊलीन सुद्दां आमकां सगळ्यांक बरें करून आमकां थंय व्हेलें आनी बरे भशेन आमकां हाडलें। अशी आमी तेजे बी खूब धन्यवाद अशें मानता। पडला चिखल झाला नदीला आला पूर, पाऊस पडला चिखल झाला नदीला आला पूर, पाऊस पडला चिखल झाला नदीला आला पूर, पाऊस पडला चिखल झाला नदीला आला पूर, पुंडलिकाचे जेव्हा बुडाले भक्त पळाले दूर, पुंडलिकाचे देऊळ बुडाले भक्त पळाले दूर। रामकृष्ण हरी। माझे नाव आशा पांडुरंग हलदणकर। हांव आतां 4 वर्सां जालीं वारीक वयता। पयली वारी म्हाजी बिचोलच्यान स्टार्ट जाल्या आनी 3 ह्यो वारी म्हाज्यो हलदणा भगवती सातेरी भगवती वारकरी मंडळ यांच्या तर्फे हांव सकी 3 वर्सां जालीं वारीक वयता। म्हाका इतकी मजा येता की आमी सगळे वाटेक नाचत गाजत वयता। कोण आमकां च्या दिता, कोण आमचे पांय धुता, कोण आनीक कितें दिता। ल्हान इस्कॉलची भुरगीं सुद्दां आमकां पांयां पडोंक येता लायनीक आनी कोण च्या दिता, कोण खावपाक दिता, कोण आनीक कितें दिता आनी आमी जेवण बीन मस्त भाशेन करता। आमची माऊली एक आहा ती आमकां बरें जेवण बीन तयार करून दिता। मागीर उदीक दिता कोण आमकां, कोण आनीक कितें खावपाक तरेतरेचें दिता आनी सगळीं इस्कॉलची भुरगीं सुद्दां आमकां पांयां पडोंक धांवून येता। मागीर थोडे लोक कोळसुले सुद्दां घेवन येता आमचे पांय धुवपाक आनी आमकां रावपाक सुद्दां आमगेर येया, दुसरी म्हणटा आमगेर येया अशी आमकां आपयतात। आनी आमी पंढरपुरा नदीर वयता। मागीर निमाणे दिसा नदीर आमी बरी मजा करता, न्हाता धुता आनी मागीर परत देवळा कडेन येता। इतकी गर्दी आसता की आमकां थंयसर वाट सुद्दां मेळना। मागीर आमकां पुलीस न्हू, ट्रॅफिक पुलीस आसता ते वाट सोडटा आमकां आनी मागीर सारके लायनीन सोडटा आमकां। पूण खूब गर्दी आसता आनी आमी मागीर तिसरे दिसा आमी घरा येता। घरा येताना आमकां बस येता व्हरपाक, ते बसीनूय आमी भरपूर मजा येता। डायरेक्ट आमी मागीर श्री सातेरी भगवती देवळान येता आमी आनी थंयसर मागीर सगळे आमचे सामान बिमान काडटा आनी आपल्या घरा वयता। पूण आमकां भरपूर मजा येता। कशी गेली? चलत गेली आणि किती केले वाटेर? कशी गेली? किती केलं? दिंडी नाचली किती केली सांग? नाचत गेली दिंडी किती नाचली आणि जेवण बी नाचले तुमकां? पंढरपुरात कशें आसलें वातावरण? बरें आसलें। कितें लोक चड आसले?
बसले. बसले. तुम्ही आमच्या पासून मागला होय सगळ्या पासून मागला. रामकृष्ण हरी. माझे नाव भार्गव हनुमंतराव तुकाराम. म्हाका आयज 8 वर्सां जालीं हांव वारीक वयतां. पयले 2-3 वारी हांव गेलां चलोन आनी पांयांक म्हाज्या खूब त्रास जाला, पूण ह्या 2 वर्सांक म्हाका बिलकूल त्रास जावंक नाहलो. बरे भशेन गेले, सगळे येयले आनी आयज आमचो आतां हांगासर मामणीचो हें जाता. वारी सुंदर. वाटेक आमकां खूब लोक मेळ्ळे, तशे रिपोर्टरूय मेळ्ळ्या, तशें आमचें हें घेतलां, इंटरव्यू बी घेतला. थंयसर वातावरण म्हणजे अंदू हांवें हेचेर आयकला तो रिपोर्टाचेर 16 लाख लोक, गर्दी खूब. म्हणजे आमचे दोगां तिगां चिड्डात येयले, पूण तांकां काडले ओडून आमी भितर वारीन वचोंक दिवंक ना. आनी वारी आमची सुंदर जाली, कोणाकूच कांय ना त्रास, सुंदर जाली, सगळे हॅपी आहात. गेल्या वर्सा हांव वारयेक येवपाक तयारी केल्ली, पण काही कारणां लागून येवंक शकना. तेन्ना येवन न्हू आमचे संप्रदायाचे हेचे वारयेचे अध्यक्ष तो महानंदू नाईक म्हाका म्हणलो तूं यो, तूं कांय अडचण ना, कांय प्रॉब्लम ना. म्हणून हांव तयार जालो. त्या बापून म्हाका तयार केलो, तूं यो म्हणलो. म्हज्या मनान भरलें. म्हाका घरा कडसून ते तुजें जावचें ना अशें म्हणटाले, पूण तरी आसतना हांव त्या विठ्ठलाच्या कृपेन वारयेक येयलो आनी हांगासून पांयी वारी केली. कांयच प्रॉब्लम नासतना आमकां वेवस्थीत आमी ती वायरी सफर केली. वाटेक आमकां पावस लागलो, पण तिराळी घाटान चडले. आमी मागीर तुकारामाचो वेश घेतलो आनी कितें केलें 2-4 फावटी. वाटेक आमकां कसलीच कांयच अडचण जायनासतना आमची वारी सफल जाली. वाटेक आमकां खुबशे वारकरी मंडळ मेळ्ळे. आमी एकामेकाक हेल्प केलो. वाटेक आमकां च्या पाणी थंयचे सगळो फळार दिताले. तशेंच आमी न चुकता कोणागेर रावले, दनपारां रावले, महाप्रसाद काडलो. परत आमकां कोण सेवा केली, परत रातीक रावले. तशें आमी 13 दीस चलोन वेवस्थीतपणे विठ्ठलाची रुक्मिणीची सेवा, प्रसाद पाणी जेवण आमी वेवस्थीत वारी आमी 13 दिसांनी पंढरपुराक पोचले. थंय आमचे वेवस्थीतपणे सेवा करून आमी एकादशीचे महाअभिषेक सगळ्यांक अभिषेक करून व्यवस्थितपणे कसलीच कांयच नासतना व्यवस्थीत आमी वाणी पूर्ण केली. आनी आयज आमची हळडोण्या भगवती सात्रेचेर वारयेचे आयज आमचे हें आसा मामणी. तेन्ना सगळ्या लोकांनी प्रसिद्धात देवन आमचे व्यवस्थीतपणे तिचे कृपेन बरें जालें.
माझे नाव वनिता विठ्ठल साळगांवकर। हांव 5 वर्सां जाली वारयेक वयता आनी चलता आमी कित्याक चलोनूय आमी जेवणूय करता चलताय थोडे जेवणूय करूंक वयता चाव पाणी करून दिता वारकऱ्यांक आनी हय आमकां देवूच दिता न्हू ताकद चलपाक आमच्या बरोबर विठू माऊली आसता चलपाक आनी तीच आमकां शक्ती दिता हे चलपाक हय जाता कोणानूय करूंक जाता दुसऱ्यो वारयो खूब वारयो मेवळ्यो आमकां अशें ते वयल्या लोकांच्यो वारयो गावल्यो त्या लोकांनी आमची सेवा केली मेन म्हणल्यार त्या लोकांनी घाटा तेंच्यांनी येवपाचे वारयेचो अनुभव घेवपाचो अशी वारी चलता आनी अशी आमकां शक्ती मेवता ताकद गावता देव आमकां प्रेरणा दिता की चला तुमी म्हणून अशें हय आमी सगळ्या खातीर मागला विजिताय नमः सुजय नमः सिद्धार्थाय नमः सिद्धनंदनाय नमः सिद्धिदाय नमः सिद्धिदानाय नमः विशाय नमः वृषभाय नमः विष्णवे नमः वृषभाय नमः वृषोदाय नमः वर्धनाय नमः वर्धमानाय नमः वित्ताय नमः वित्ताय नमः माझे नाव आनंद रामा वळवयकर कामुर्ली बरवणवाडो म्हाका आतां 15 वर्सां जालीं वारयेक वयतलो म्हणजे योग येयनासलो तो म्हाका हे हडणचे वारीक योग येयलो आनी इतकी सुंदर वारी जाली आमची सुंदर म्हणजे सुंदर अशी आमी केन्नाच पळोवंक नासली वारी कितें सगळो अनुभव घेतला हांवें आनी खरीच ह्या फुडें अशीच वारी चलतली इतकेंच हांव सांगता प्रवास हो सुंदर जालो कसलोच त्रास जालो ना आमकां एकदम सुंदर कितें आमी जेवणाचे बीन सुंदर सगळे लोकांची आमकां खूब हे मेळ्ळी कितें म्हणटात ते आमचे आदार तेंचो मेळ्ळो आमकां तेंच्यांनी च्या पाणी सगळें कितें कितें दिवपाचें सगळें दिलें आनी इतकी आनंदान आमी गेले विठोबाच आमकां सगळें हें करतालो ना तशें कांय घरचो सुद्दां आठवण नासली घरचो सुद्दां फुडल्या वर्सा हेच्या पेक्षा बरी जातली हेच्या पेक्षा केन्ना आमी फुडले खूब आनीकूय जॉयन करतले आमी हय जॉयन जावपाचें हय म्हजें नांव लहू नारायण टारी हांव शिकेरी मय हांगा रावतां म्हाजी आतां दुसरी वारी वारीक म्हटल्यार वारीचो हे प्रवास करतना भरपूर जिवाक खूब बरें दिसता कित्याक कसलेच आमकां त्रास जायना आनी वाटेक आमी दिंडी घालीत आनी अशें मोज मजा करीत वयता वाटेक आमकां वारयो खूब मेळटा तेंचे कडेन त्यो गावल्यो म्हणटकूच आमकां आनीक उत्साह जाता ना आमी सगळे हेका विसरता घर आनी बरी मोज अशी जाता आनी सगळ्यांक बरें आरोग्य आनी आशिर्वाद हो लोकांक बरो गावचो विठोबा कडचो
सगळ्या लोकांकूय बरें मागलें. आतां फुडल्या वर्सा देवान बरी शक्ती दिली, आरोग्य पाणी बरें दवरलें न्हू जाल्यार विचार करूं शकता अशें. पंढरपूरचा राजा तू